लंडनच्या शारान असलेल्या म्हणजे गोयकार भाव भयणांक उल्लासतारीचो नमस्कार। हो इनाम कसलो, हो म्हजो तियात्र म्हज्या अख्ख्या पंगडाक घेवन हांव लंडन शारान येतां। गोंयान ताजे 58 शो जाल्या। हो इनाम कसलो, हाचे 58 शो जाल्या आनी डायमंड ज्युबली शो करूंक म्हाका संदी मेवल्या लंडनच्या शारान। हे सगळें घडोवंक पावलां तुमच्या मागण्यांनी आनी देवाच्या आशिर्वादान। देखून हांव मागतां एक एकट्याक आपली फॅमिली सांगाता घेवन हो म्हजो तियात्र हो इनाम कसलो तुमी पळोवचो, जो जातलो 31 तारखेक एल्बर्टन हॉलान सायंच्या 6 वरां। तसो सेकेंड रिपीट शो 1 तारखेक जुनाचे 4 वरांचेर एल्बर्टन हॉलान। 2 तारखेक 2 शो साऊथ हॉलान 2 आनी 6। तसोच 4 तारखेक मेका हॉल स्विंडन। तुम्ही सदांच म्हाका तुमचो तेको आनी आदार दिला आनी हांव जाणा हे फावटी एज अ डायरेक्टर कसो हांव पयलेच फावट लंडनच्या शारांनी येतां। 2006 रोस्पन ड्रॅमेटीक ग्रुपाक हांव पयलेच फावट लंडन आयिल्लो आनी ह्या 18 वर्सांनी जायते फावटी हांव लंडन पावलां डिफरंट डिफरंट डायरेक्टराक, पूण पयलेच फावट म्हजो स्वताचो तियात्र घेवन हांव लंडन शारान येतां। देखून म्हाका तुमचो आदार जाय आनी तेको जाय। सोज मात्रां तुमी म्हाका तुमचो आदार आनी तेको दिवचो। देव बरें करूं।